विनवणी ही आमी वातींचेर आशिर्वाद घालतना एकूच वात व्हरची घरांत. आयज आमी कोणाचे 2-3 वाती चयले घरांत भितर अवतराचेर कलेक्शन करून नाकात. ही फकत एक वात. ओके, कित्याक आनी चड ना आमचे लागीं. ही स्पेशल वात, ताका लागून एकूच व्हरची. एक फॅमिलीन एक घरांत एक वात. सुरवातीची उतरां कोण आसा हांगा येवची. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सोम जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयज पवित्र सभा जेजूचे भेटवणीची परब समोरुमता. भुरगे जावन आसा एक देवाचे देणे. ही परब आमकां जून एकल्याक बावतिस्मा दिसाक देवाक भेटयलेलो तो दीस उगडास कोत्ता. भुरगे आमकां एक देवाचे देणे. भुरगे जावन आसा एका गोरेब्याक व्हड्यांतली व्हड गिरेस्तकाय आनी मोगाचो संतोष. तर भुरगे जल्मले उपरांत ताची खूब जतनाय घेवंक जाय. तशेंच मोगान आनी आपुरबायेन ताका मोग दिवंक, देवाची वळख दिवंक जाय. आयचो विशय भुरग्यांक जल्माक हाडून आनी वाडूंक गोरेब्याक मोगाचो संतोष. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूची आवय बापूय देव मंदिरांत भेटयतात. आयज आमी सगळ्या आमच्या भुरग्यांचे अदीक करून पिडेत आनी तरेतरेचे वायट्यात सांपडलेल्यांचे जिवीत बापाच्या हातान घालून भक्तीन ह्या मिसांत वांटो घेवया. प्रार्थुया. देवा, तूंच सर्व उजवाडाचे मूल आनी ओरोम. आयच्या दिसा धर्मवंत सिमावांक पोरजांक उजवाडायता तो उजवाड तुवें दाखोवन दिलोय. ह्यो वाती तुज्या आशिर्वादान पवित्र कर. आमी कोरमोड खालतेपणी मागता. ह्यो वाती हातान घेवन तुझे नांव वाखाणूंक आमी हांगासर जमल्या. हे तुजे पोरजेची मागणी आयक आनी आमकां सुगुणाच्या रस्त्यार चलोवन अविनाशी उजवाडाक पावय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. So